गोळी परिषद कार्यदर्शी देव बरो दिसतो तुमका समेस्तान मग अशा पात्र सांगूच्या भक्तिकानो यात्रेकानो आणि समेस्त परगजगारानो तुमका समेस्तान आयच्या ह्या कार्याक मोगा मनाचो येवकार ह्या पोनशेतातर्फे तुमका आम्ही दिवचार आसा. ह्याच महिन्याच्या 28 तारखेर पक्षिगेरे पोनशेताचे तशेंच सांजुता देवा समर्पिल्ल्या परगजचे वार्षिक महापर्व आणि ह्या फावटी आमकां देवान फावो केला वर्तें देणे वज्रोत्सवच्या पावंडार आमचे पोनशेत आज देश विदेशांत सळकता. हाका कारण मोगाच्या न्हू फाटल्या 60 वर्सांनी हांगासर विविध रितीन सेवा दिल्या सर ह्या जागांचो तांचो काळजांतून आमी उपकार बावडया आनी तांच्या मिरसां वावराक जैत मागया. जर आज चारित्रेच्या पानांनी हे पोनशेत जळकता तर हाका प्रमुख व्यक्ती जावन आसात भोवमनादीक बाप स्टॅनली आर पेरेरा हांची वर्ती मेनात. तशेल्ल्यान ते देवादीन जाल्यार तांच्या आत्म्याक ससनाचो विशव आमी मागया. वज्रोत्सव आनीक फेस्ताचो दबाजीक संभ्रम आचारसंचाक 9 दिसांच्या नोवेनाक आज सुरवात दिवन हे कार्य अधिकृत आराम जाता आसतना ह्याच वेळार आमी मुख्य सहकार्य यशस्वी जावच्या खातीर धन्य देवा लागीं कृपा आनी मजत मागया. आयच्या ह्या बावटो भोंवच्या कार्याक तशेंच नोवेनाक आनी मिसाक प्रधान येजाक जावन आमचे समोर आसात मंगळूर देशचे ज्युडिशियल विगार भोवमानादीक नवीन पिंटो बापानो तुमकां ह्या पोनशेतातर्फे मोगा मनाचो येवकार मागता. तशेंच हांगासर ह्या वर्सा नवो विगार जावन अधिकार स्वीकार केल्ले आमचे मनादीक बाप अनिल आल्फ्रेड सोज बापानो तुमकांय मोगाचो स्वागत. सांगतास आमचे लोकांमोगाळ वस्ती येजाक बाप लियो वेगास तुमकांय आमचो मोगाचो येवकार आमी पाठयता. सांगतास गोळे परिसो कार्यदर्शी माने सुनील मोरस तुमकांय ह्या पोनशेतातर्फे मोगाचो स्वागत. तशेंच हांगासर आज आसा तुमकां समेस्तांक परत मोगाचो स्वागत दिता. तशेंच सगळे आयचे आनी मुखले कार्य लायव्ह जावन पळोवच्या खातीर टेलिकास्ट करूंक आमच्या समोर आसात अविनाश आनीक विनोद. हे टेलिकास्ट हर एकल्यानी पळोवन भक्त सडीक विस्तारूंक कुमो करच्या तांच्या वावराक जैत मागून तुमकांय आमचो मोगाचो स्वागत. आनी आतां ह्या वज्रोत्सवाचे तशेंच वार्षिक महापर्बेचे पक्षी सांज समर्पिल्ल्या देवतंपलाचे वार्षिक परबेक नोवेनाक सुरवात दिवच्याक आमच्या समोर असो बावटो उबोवंक विनंती करता आमचे मंगळूर देशचे ज्युडिशियल विगार भोवमानादीक बाप नवीन पिंटो तुमचे लागीं. चरण आमी ताळये दिवया. देवाची विस्तार आशीर्वाद आमी मागया. मग अशें न्हू आज आराम जाल्ले नवेन आनी सांजाचे भक्त मुखल्या सहकार्याचेर देव आमकां विस्तार आशीर्वाद आनी देण्यानी बरोवन दी म्हणून आमी मागया. तशेंच 20 तारखेर कोंप्रेसो आयतार 22 तारखेर जावन सामुहीक काजाराचो संभ्रम आनी 27 तारखेर बेसपाचो संभ्रम 28 तारखेक ह्या पोनशेताची वार्षिक महापर्व हे सर्व कार्य यशस्वी जावच्या खातीर सांजुदा मुखांतर देव आमकां वर्ती कुमक आनी मजत दिवन दी सर विघ्नांतले आमकां निवारून दी. तशेंच आमचे संगी आसा आमच्या फिरगज विगारा संगी आमी सर्व हाता हात देवन मोगाचो एकवटाचो साकार देवन हे पोनशेत आनी उसल्या पावंडाक पावोवंक तांकां देव पावो करीन म्हणून आमी आशेत आसतना आता बावटो उबारलेले आमचे ज्युडिशियल विगार भोवमानादीक नवीन पिंटो बापानो तुमचो मोठो संदेश. मोगाळ विगार बापानो फादर लियो फिरगजगारानो आणि सांजुदाच्या भक्तिकानो आज व्हडा संतोषान आणि अभिमानान आमी
सा जुदाक समर्पिल्ल्या या देव टेंपलाचे संगतस सांजूत असलेले एक बावटो आम्ही दोळस उबारलो. आमचो अभिमान देव टेंपलातय, आमचो अभिमान आणि मान सांतातय आम्ही दिसपडते दाखयता. आणि असो गुर्तू जावन आज व्हडा संतोषान परबेक तयाराय जावन नव्यानाच्या सुरविल्या दिसा आज हो आम्ही बावटो उबारलो. हो बावटो उबारलेले वरवीं जशें पवित्र पुस्तकांत किर्तनाच्या पुस्तकांत बरयलां, जशें दुंपू आमी घाल्लो तो उज्यान आसतना वयर वयर वेता, तशें देवा आमची मागणी संवसारांत वा भुमीत तुजे थंय वयर सोडून दित म्हणून. आज आमी हो बावटो उबारतना ह्या वर्सा आमी घेतिल्लो मागण्याचो विशय सोमिया तूं आमकांय मागोवंक शिकय. आमी मुखल्या दिसांनी मागतले हांव, विशेष रितीन मागतले हांव, आनी प्रत्येक रितीन मागण्या विशयान नियाळी आयकतले हांव, देवाचे उतरी आमी समजून घेतले हांव. आनी हाच्या बराबर आमी मागल्लें जशें दुपा परी आमची मागणी वयर सोडून दीत म्हणून किर्तनकार म्हणटा, तशें आमी मागतना आमची मागणी काळजांतावन मागली. ती मागणी आमचे अत्रेक, आमची आशा, जे कितें आमी हांगासर हाडून येता, भक्तीक हाडून येतात, समर्पितात, ती सगळी वयर सोडून वचून दीत. आणि ह्या मुखांत आमची मागणी देवातय पावोवन दीत. आणि देवाची दराळ कृपा, बेसामां, आशिर्वादां आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या कार्याचेर, वावराचेर राशीनी ती देवण येवं दीत म्हणून हांव मागतां, आशेतां. आनी आमी मागले ह्या पुणशेतार निरंतरी मेळोवन दी, लाभोवन दी. आनी भक्तिकांक देवाचो अणभव, देवाच्या काकुळतीचो अणभव, देवाच्या अजीरपणाचो अणभव ह्या सांता मुखांतर हांगासर येवच्या सोमेस्तांक तो दराळ मापान लाभोवन दी म्हणून सोमेस्तांच्या नांवान हांव सर ह्या परबेक आनी नोवेनाक बरें मागतां. देव बरें करूं. बापानो, तुमचो संदेश तशेंच तुमचे मागणे खंडीत सांजोद आयकतलो आशा कडल्याचो पात्रावन सांजोद येदोळ हर एका वर्सा आमकां ताणें सर विघ्नांतले राखून व्हेलां. तशेंच सगळीं कार्य आज तावन आराम जावचें, मुखलीं सगळीं कार्य यशस्वी जावच्या खातीर देवा लागीं कृपा आनी मजत मागोवन धाडून दी. सम्या आमकां मागोवंक शिकय म्हणल्या देव वाक्यकाल येदोळचो ह्या पुणशेतांत एका दिसाची रेतेर तशेंच नायट वेजेल ह्या मुखांतर सोम्या संगी आमकां सर्तीके वेळ करचोंक आमकां कुमो करनिल्लो आमच्या विगार बापांनी. तशेंच सामाजीक रितीन येदोळचो रक्तदान शिबीर आनी तशेंच विविध भलायकेची तपासणी शिबिरां विविध सल्ल्यांत ती सर्व यशस्वी जाल्यांत. आनी आज तावन आराम जावचें परवा फेस्तां म्हणसर आनी दुसरे दिसा फेस्ताचो समारंभ जावन हांगासर नाटक आसतलो संजेर. त्या देखून तेदळ म्हणसर आनी मुखल्या दिसांनी हर एका दिसा सांजूद आमकां सर विघ्नांतले राखून दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. आनी हो बावटो उबोवन आमकां संदेश दिल्ल्या मोगाळ बापानो तुमचो आमी काळजांत उपकार बावडटा. तशेंच हांगासर आमच्या विगार बापांक वस्ती येसाक बाप लियो, तशेंच आमचे गोळीबाजी कार्यदर्शी तुमच्या ताळयांच्या शिवारान तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आमी हर एकल्यांनी शिस्तेन आनी भक्तेन देव टेंपलाक आमी वचचें आनी थंयसर मुखली नोवेनाची आनी सक्रामेंत आराधनाची मिसाची वेवस्था थंयसर आसा. तांतू आमी भक्तेन आमी भाग घेवया. चेंज कर. ऑडिओ ऑफ केला आहे ना, येतो ऑफ ऑफ कर ओव्हरले घालाय ना आम्ही येतो
कष्ट आनी करण्या तुका समर्पिता. तुझ्या वडामना म्हज्या पथकाच्या पारीकपणाक म्हज्या जेजू तुझ्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या बसत बक्षी म्हजी समेस पातकां म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. देवा पवित्र आत्म्या दिसय बा तुजी करपा आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक तुजे उपदेश म्हणो म्हजे कायदे पाळो म्हज्या पातक्याची काकुळट कर म्हाका पातक्या बक्षी. भावार्थाचें विधान सरेस्परा देवा तूं एकच देव आनी एका देवातेंत एक जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मा म्हूण हांव तीर्सत मानता. तुजो दैवीक पोत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांचे मुनसुबी करूं येतलो म्हूण हांव सत मानता. ही सतां आनी कथोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सर्व सतां हांव सत मानता आनी उसारता. कित्याक तो सस्नीक सत आनी जाणवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यान तूं पटयनाय वा पटवून पडनाय. ह्या भावार्थान जिवंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. बरवसाचें विधान सरेस्परा देवा तुज्या कृपेन सोर म्हज्या पातकांचे बक्षाणे आनी हे जिणये उपरांत सस्नीक सूख जडटली म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तो सोर पदवेदार विश्वासी दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवशान जिवंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान सरेस्परा देवा सोर वस्तू उपरांत चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेलाचो हांव मोग करतां. कित्याक तूं व्हरतो अपरमेत आनी सोर बरो आनी सोर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जिवंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सोर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कांटळटां. कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सोर वस्तू उपरांत चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें एकमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातां करिना म्हूण आनी पातकाचे समय सुकयतली म्हूण तिरणी चेव करता. आमेन. मोरयेक समर्पण म्हज्या राणये आनी म्हजे माये हांव म्हाका सगळो सुख दितां आनी म्हजें भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्या आयचे दिसा हांव तुका समर्पितां. म्हजे दोळे म्हजे कान म्हजें तोंड म्हज्या काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना देखून हे मोगळी माये हांव तुजो जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजी आसतानी वस्त म्हणल्यार बरें. सोमेच्या पडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि पवित्रात्म्यावरवी येते करबेसले नमान बरे कृपा मरले सुमे तुझे सांगता स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदी फळ जो खुशी सोजेज भगवंती मरिये देवाची मैं अमोपियां खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सुमेची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे तेचा नमान बरे कृपा मरले सुमे तुझे सांगता स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदी फळ जो खुशी सोजेज भगवंती मरिये देवाची मैं अमोपियां खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देव सोपूत मनीस सलो आणि आमच्या मध्ये जेलो नमान बरे कृपा मरले सुमे तुझे सांगता स्त्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदी फळ जो खुशी सोजेज भगवंती मरिये देवाची मैं अमोपियां खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाच्या माया आम बसत विनाती कर ख्रिस्ताच्या वचनाक आमी फसोवचे खातीर प्रार्थुया येसो म्या बड्यान बरी खबर दिल्ले वरवें तुज्या पुता क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टान एक उत्सव वरवें पुनर्जीवनाच्या आनंदाक आमी पावोशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तसा तसा तान सतान सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तसा तान सतान सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तसा तान सतान सर्वता आमेन. देव गेल्या बड्या आमच्या राखण्या सर्गेच्या दयान म्हाका दिलाय तुज्या दाबे म्हजी मोहतूच वाडाय म्हाका राख आनी सांबाळ चलय आमेन. ससनाचो विषय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर पंगोवन दी समाधानान ते विषय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवा सर पदवेदारा बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याचे गर्भे समलो अवकार मरियेंतान जल्मलो पांच पिला ताका ताणें कस असले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका आनीके पिलो तो मेल्ला मदेन देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो परतो जिवान जालो सर्गा सोडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तो जिवा आनी मेल्ल्यांचे मुसबी करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पळय सभे भक्तांचो एककार पातकांचे मुखसाणे कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत आमेन.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुशितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाते विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाते विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाते विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्मा. सादी तसा आता आनी सदां सर्वत आमेन. संतोसाच्या मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरिये बडो खबर दिता, दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथीचे भेट करता, तिसरो मिस्तेर बेतलेमा जिजू जल्माता, चवथो मिस्तेर मरी बडो जिजू तेंपलान भेटयता, पांचवो मिस्तेर सुकलो भुरगो जिजू तेंपलान मेळटा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुशिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपा मरले सुमी तुजे संगता श्री आमी तर तू सदैव आनी सदैव फळ ज्या कुशीचो जेजो. भगेन मरे देवाची मे आमो पियां खाती विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्मा. जसा आदी तसा आता आनी सदां सर्वत आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सकड तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्या सरगार वन पाय. नमरणी एका कुळतीचे माये नमन आमच्या जिवा अमृतान भरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बळकां, या तुकाच्या कोणात आसा आस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रोदान करता. तर आमचे शके हे तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचें सदैव फळ जिजूक आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगळी हे दुलभी अंकारी मरये. भगवंती देवाचे माया आम बसत विनाती कर. क्रिस्ताच्या वसनाक आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.
ಪಾನ್ಸಂಕು 34 ಈ 41. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्ता म्हूण मागता. परत एक फावटी सांजूद था देवाक समर्पण केल्ल्या ह्या पवित्र थाळाक तुमकां मोगाचो येवकार मागता. नोवेनाचो पयलो दीस आज त्या मारिपात आमी 9 दिसांची सुरवात करता. आमच्या वार्षिक परबेक आमी तयारी करता. सर सांजूद था देवा लागीं विनंती करून विशेष आशिर्वादा आमचेर हर एकल्याचेर मागून धाडून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदान वेळी मागया. आयच्या मिसाच्या बलिदानाची ते सवां ह्या परी आसात. अर्ग जावन मिसाचें बलिदान भेटयतात प्रिन्सिटा आनी प्रितेश शिकवेरा वामंजूर, जोहान फर्नांडीस पहिल्या वर्साच्या जल्मा दिसा संदर्भी मादा तेरेजा वाडो, आयर्लिन आनी वीरा पिंटो पवित्र काळजा वाडो प्रत्येक तेसांव बसून मीस भेटयता. मेबल सिक्वेरा नित्यादार वाडो, राहुल जेक सिक्वेरान सुडाल उडोवच्या बसत हे मिसाचें बलिदान वेळार आमकां मागोवंक आपोवणें दिलां. मेबल डिसोजा मुंबई बऱ्या भलायके खातीर. तशेंच देवादीन अँथनी जॉन आनी क्लॅरा पिरेराच्या आत्म्या मीस भेटयता. केनेथ मिरांदा मादा तेरेजा वाडो, देवादीन विनीता वियोला रोड्रिगस आत्म्या बसत मीस भेटयता. लविटा ग्लेन साल्डाना पवित्र काळजा वाडो, पुलगोलतीन आनी गरजेवंताच्या आत्म्या बसत मीस भेटयता. केनेथ मिरांदा मादा तेरेजा वाडो. ह्या ते सवां संगी आमची मागणी ते सवां सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी विशेश तरान मागया. आज आमी भुरग्यां खातीर मागता. नोवेनाच्या पयल्या दिसा तेगून आमच्या कुटुंबांतल्या आमच्या वळखीच्या आमच्या मोगाच्या ल्हान भुरग्यांक सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करून
विशेष तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार नोवेना वेळार आराधना वेळार भुरग्यां खातीर आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, नोवेनाच्या पयल्या दिसा ह्या मिसाच्या बलिदानांत सांजुदा मुखांतर आमची मागणी देवा थंय उबारूंक आमी सर्व ह्या देव तेंपलांत हाजीर आसां. आविलाची सांत तेरेज मागणें म्हळ्यार कितें म्हणल्याक जाप अशी दिता. मागणें म्हळ्यार म्हजो मोग करतेल्या देवा कडेन काळजांतावन उलोवचें. म्हजो मोग करतेल्या देवा कडेन काळजांतावन उलोवचें. आज हांगासर जमलेली आमी सर्व आमची काळजां देवा थंय उबारया. काळजांतावन आज आमी आमचे खातीर, कुटुंबा खातीर, प्रत्येक रितीन भुरग्यां खातीर आयचे दीस आमची मागणी देवाक आमी भेटोवन दिवया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, अंतस्कराची झडती आमी करया, पातकां आमची वळखून घेवया. मागण्या थंय दाखयलेल्या अलक्षा खातीर, तिरस्कारा खातीर, मागण्या थंय अभिरूस सोडल्या खातीर एक घडीभर आमच्या पातकांचो उडास काडया आनी आमची पातकां वळखून घेवया. सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सरपद बेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. या पासून सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयण्यो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपद बेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, धर्मदोसा जिवता देवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केलें. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक भावार्थान मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर आनी अशक्य प्रितुमेचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वचूं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सम्मेलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वचप. ती सर्वेस्परा मुखार जायतो वेळ प्रार्थना करीत आसतना एली तिच्या तोंडाक पळयतालो. हान्ना मौनपणी प्रार्थना करताली, तिचे ओंठ हालताले, पूण तिचो ताळो आयकनातलो. देखून ताका ती पियेली अशी दिसली आनी ताणें तिका म्हळें, कितलो वेळ तूं पियेल्ल्या स्थितीन रावतली? तुजो दाकां सोरो पयस कर.
हान्नान जाप दिली, ना सायबा, हांव एक निर्भागी स्त्री. हांव जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पियोंक ना. हांवें म्हजें काळीज सर्वेस्परा मुखार ओमतिल्लें इतलेंच. तुजी साकर एक हलकी स्त्री म्हूण लेखी नाका. हो सगळो वेळ हांव दुखीन आनी कंतीन भरलेल्या काळजांत हांव उलयतलीं. एलीन म्हळें, समाधानान वच आनी तुवें इस्रायलाच्या देवा कडेन मागलां तें तो तुका दिवं. तिणें जाप दिली, तुज्या दोळ्या मुखार तुजे साकरणेक दया लाभूं. उपरांत ती थंयची गेली. ती जेवली आनी पियेली आनी तिचें मुखामळ फुडें केदींच कंतीन भरलेलें दिसूंक ना. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. तुझ्या हातांच्या रसनाचे तुझ्या पोटाक तुवे अधिकारी नेमलाय. तुझ्या हातांच्या रसनाचे तुझ्या पोटात तुवे अधिकारी नेमलाय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले वर्ते नांव ते तुजे आख्या प्रितुमेचे. मुळबा वयर तुजी महिमा तुवें स्थापीत केलाय. भुरगीं आनी तांदूळ लेगून करता तुजी वाकण स्तुती. तुझ्या हातांच्या रसनाचे तुझ्या पोटात तुवे अधिकारी नेमलाय. तुझ्या हातांचो वावर म्हूण असलेल्या अंतराळा गांव देश लायतना आनी एका मांडा वेळे थंय कंसयलेली चंद्राने नेकेत्रां देखताना मनीसको तुवें ताचो उगडास करच्या. विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्या. तुझ्या हातांच्या रसनाचे तुझ्या पोटाक तुवे अधिकारी नेमलाय. तुझ्या हातांच्या रसनाचे तुझ्या पोटाक तुवे अधिकारी नेमलाय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. 2 दिसां उपरांत गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो.
तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांची सुद्दां आचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कळशे समचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते खांट पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबारा सरशीन व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक घुस्पून व्हेल्ल्या साकराक मात तें कळीत आसलें. देखून ताणें खोरें ताका पळोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमारासो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. देवाचे उतर हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एका थारवार शिप्पार तरणाटे पैनकर्न आसले. आनी अशें पैनकर्न वेता वेताना पैनाच्या सुरवेर थारू चलोवपी शिप कॅप्टन खुर्साची कुरू काण बापाचे पुताचे काण मावूनपणी मागता. आनी ताच्या पयलें ह्या तरणाट्यांक मागण्याक एक गडी बोर येवंक तो आपयता. पूण हे तरणाटे हांसा लागले. आनी तो वळू कॅप्टन ताचे इतल्याक मागता. आनी उपरांत थारू तो मुखार सून वेता. सुमार घंट्या उपरांत दर्यांत वारें वदाळ खंय इल्लें उठलें. शिप बुडोवंक लागलें अशें तांकां भोगलें. आतां तरणाटे धांवले कॅप्टना सरशीन, आमी मागी हांगी म्हणून. पूण कॅप्टन आतां हांसोंक लागलो आनी म्हणालो, जेन्ना सक्कडी शांत आसा तेदाळ हांव मागतां. पूण जेन्ना म्हजें काम आसा, म्हजी जबाबदारी म्हणली कितें आसा, ताचे वयर हांव म्हजी मत केंद्रीकृत करतां. When everything is calm and quiet, I pray. But when it is rough, I mend to my work. हांव म्हज्या कामाक लागतां. मागणें म्हळ्यार कितें हो विशय आज आमी नियाळ करतले. हांव थोड्यांक मागणें म्हळ्यार ॲम्ब्युलन्स आसले बरे खंय. ॲम्ब्युलन्स म्हळ्यार आमकां कळीत आसा, केदाळ एमर्जन्सी आसा, कॅज्युअलिटी आसा, ॲम्ब्युलन्स येता आमी पळयता आनी थंय तुर्त चिकित्से खातीर आमी धांवता, कितेंय करूंक रेडी आसा. थोड्यांचें मागणें म्हळ्यार तशें, वा थोड्यांक मागणें म्हळ्यार अशें, केदाळा पळय एमर्जन्सी आसा, तुर्त परिस्थिती आसा, त्या दाळा ती मागतात, कितलेंय मागतात, खंयसरय मागतात, खंयसर वचूंक रेडी आहात. सांत आंतोनी कडेन येतात, सांत जुदा कडेन येतात, आनी खंय इन्फंट जिजसा कडेन येतात, सगळ्यांनी धांवतात. आंतोनी कडेन येतात. वठारे एमर्जन्सी वेगळी जायचे, आमकां तुर्त परिस्थिती आसा, कश्टांची परिस्थिती आसा म्हणले बरी मनीस मागण्या थंय धांवता. दुसरी परिस्थिती आसा, मागणें थोड्यांक विमान आसलेले बरी, एरोप्लेन आसले बरी खंय. आमकां कळटा एरोप्लेन स्पीड वेगळी उपता. थोड्यांक वेगळी मागाचे, वेगळी मेळाचे, आतांत मेळाचे, नातर पुरपुरूंक सुरू करतात. देव कितें न्हीद लागी, देव कितें खेप्पोगी, देव कितें म्हज्या मागण्याक आयकना म्हणून थोड्यांनी सांगचें आमी आयकलां. देखून थोड्या मागण्याक एरोप्लेन आसलेले बरी, वेगळी पावाजे, वेगळी मेळाचे म्हणून. तिसरो वर्ग आसा, तांकां मागणें म्हळ्यार एक ओल्ड आदली CD प्लेयर आहले बरी. आमकां कळयता आदली CD प्लेयर घाल्यार ती एकच ठक्क जाता आनी खालें की सांगलें तर सांगता. थोड्यांक मागणें म्हळ्यार तशेंच, मागलें तर मागलें,
सांगलें तर सांगलें आनी थंयच सक्क जाली. मुखार कितेंच वचना. देखून आज म्हजें मागणें कसं जालें, एरोप्लेनां बरी गी, ॲम्ब्युलन्सां बरी गी, वा CD प्लेयरां बरी, हें आज आमकां आमी मोगाच्या भाव भयणो विचारूंक जाय. पापा फ्रांसीस जुबले वर्साक तयाराय जावन मागण्याचें वर्स सुरवात करतना ताणें बोवा पुरबायची उतरां सांगलीं. हें वर्स जुबलेवाक तयाराय करना आमी मागण्यांत नवसरणी हाडिजे, मागण्यांत आमचे अभिरुस सडाजे, म्हजे थंय आनी म्हज्या देवा थंय संबंद परत घट जायजे. मागण्याचो महत्व, मागण्याची अभिरुस आमी वैयक्तीक रितीन पवित्र सभेंत आनी अख्ख्या संवसारांत ती वळखून घेजे म्हणून पापसाहेबाचो उलो आशिल्लो. देखून पापसाहेब म्हणटा मागणें म्हळ्यार पयले सुवातेर आत्मीक जिविताचो उस्वास, आत्मीक जिविताचो उस्वास, स्पिरिच्युअल ब्रेथ ऑफ गॉड. आमकां कळीत आसा उस्वास ना जीव ना. कोणी एक मनीस पडला जाल्यार पयलीं आमी पळोवन उस्वास घेता गे म्हणून, आनी पळया आमी थोडे फावटी कळीत आसूं दी ना जावं दी आमी न्हिदोन आसल्यार थंयसर उस्वास आसा. उस्वास ना जाल्यार मनीस गेलो मेलो म्हण अर्थ. मागणें तशेंच, जर उस्वास ना वा मागणें ना मोगाच्या भाव भयणो, देवा थंय म्हजो संबंद येना, मनशाची जिणी ती सुखीदार जाता आनी अशें मनशाची आत्मीक जिणी ती मेल्ले परी जाता. दुसरें, मागणें म्हळ्यार आमच्या वावराक वा आमच्या जबाबदारेक एक अल्टरनेटीव वा एक काले म्हणटा आमी बदलाक न्हय. म्हाका कळीत आसा एक दादलो मनीस पाप 9 वरांच्या मिसाक आयिल्लो. त्या दीस एक 9 वरां मीस आहलें. कुशालाक हांवें विचारलें, मामा मिसास तुजी पत्नीन खंय गेल्या म्हणून. ती खंय गे कडेन मागणें आहा पाद थंय गेल्या म्हणालो. ओके वण्णी बरेंच. मागीर हांवें विचारलें तुजें ब्रेकफास्ट म्हणी जाली गी, कितें गी सकाळी लिकर दोन गेल्या फादर. तेय वण्णी सोडया. आतां दनपाराचें जेवण तें गोत्तू ना फादर म्हणालो. तें गोत्तू ना. देखून पापसाहेब म्हणटा मागणें म्हज्या जबाबदारेच्या जिविताक, म्हज्या वावराच्या जिविताक एक अल्टरनेटीव बदलावण वा बदली न्हय, थोडी धांवतात पळापळ घेतात. देखून तसले मागणें देवा थंय पावता की म्हणलें एक सवाल. देखून म्हजें मागणें, म्हजी जबाबदारी आनी म्हजी आत्मीक जिवी ते सांगाता वसाचे एकामेका पूरक जायचे म्हणटा पापसाहेब. तवळ मात्र त्या मागण्या जिविताक आनी म्हज्या जबाबदारेच्या कुटुंबा जिविताक एका दिसचो ताळ पडटा आनी असली जिणी देव मेसवता. तिसऱ्यान मोगाच्या भाव भयणीनो, पापसाहेब म्हणटा मागणें देवाच्या भुरग्यांनी त्रिएका देवा थंय जिवाळ संबंद दवरूंक एक वाट. आनी पापसाहेब उलोवन म्हणटा मागणें म्हाका देवा लागीं उलोवचें आनी देवाक आयकोवचें जायचें. हेच्या पयल्या वाचपांत ती स्त्री आमी उतरां आयकलीं थंयसर. ती स्त्री काळजांत तावन उलयली आनी असो प्रतिपळ जावन थंयसर बरयलेलें आमी आयकलें. तिचे मुखामळ ताचे उपरांत तें भावोंक ना. कोण मनीस काळजांत तावन देवा लागीं उलयता, जशें आविलाच्या तेरेजान सांगलें, हांवें तुमकां सांगलें म्हजो मोग करतेल्या देवा कडेन काळजांत तावन उलोवचें. आनी जेन्ना मनीस काळजांत तावन उलयता तो देवी आमच्या लागीं उलयता. त्या दाळ आमी ताका आयकता. अशें म्हजो आनी बापा पुता पवित्र आत्म्यातय तो संबंद आनीकी जिवाळ जाता आनी तो फुडें व्हरूंक आमकां साध्य जाता. चवथें मोगाच्या भाव भयणो, मागणें एक ब्रिज, एक सोंको आसलेले बरी सर्गी आनी संवसारी. पापसाहेब मुखारसून म्हणटा जर मनशाचें काळीज आनी देवाच्या काळीज, मनशाचें काळीज आनी देवाच्या काळजा मदें एक भेट जाता, ती मोगाची भेट जाता. आनी जशें एक सोंको आलतोडीतान पलतडी एक कनेक्शन दिता, तशें म्हजें काळीज आनी देवाचें काळीज एकामेका मोगाक भेटची एक सुवात जाता. मागणें म्हणटा पापसाहेब. देखून काळजांत मोगाच्या भाव भयणो देवा लागीं आमी उलोवंक शकता. आनी पांचवें पापसाहेब म्हणटा आमकां मागणें म्हळ्यार ते केवल संदिग्ध परिस्थितीन मात्र न्ही, जिणयेच्या हर एका घडितांनी संदर्भांनी मागणें म्हणलें गरजेचें. दीस सुखाचे आसो, दूख बेजाराचे आसो, दीस पिडेशिडेचे आसो, पंतावणाचे आसो, चॅलेंजाचे आसो, ह्या हर एका संदर्भांनी हर घडितांनी मोगाच्या भाव भयणो आमी मागोवंक जाय.
देखून तेसलोनिकांक बरयलें पयलें पत्र 5 अध्याय 17वी वळ म्हणटा खडा नासतना मागा. एफेसकारांक बरयलें पत्र 6 अध्याय 18वी वळ म्हणटा तुमी सदांच मागणें करीत देवाची कुमोग सोदूंक प्रयत्न करा. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र 4 अध्याय 2री वळ म्हणटा मागण्यांत तिरासाण सांबाळा. देखून मागणें करूं मोगाच्या भाव भयणीनो हर एका घडितांनी आमी मागोवंक शिकोवंक जाय. मागणें म्हळ्यार देव आमचो कितलो मोग करता म्हणलें सोदून काडचें एक साधन म्हणटा बापसाहेब. ही सोदनां आमकां कितें करता, जिणयेच्या दिसांनी आमी मुखार सून वेताना आमच्या जिविताक एक नवो बरवसो दिता, एका रितीचें धैर्य दिता, एका रितीचें बळ आमकां दिता आनी अशें आमचें सालतें जिवीत आमकां सदांच जियोंक सलीस जाता. मुखार सून बापसाहेब म्हणटा खालतेपणाच्या मागण्या मुखांतर देवाची खाकुळत बगूंक मोगाच्या भाव भयणो आमकां आदार जाता. आमकां कळीत आसा तो उजव्या कुसलासलो सोर आपणाची सूख खालतेपणान वळखून घेता. तो सुकागार आनी एकलो तो फारिजेव देव तेंपलाक मागोवंक येताना आपले तकली सयत वयर उबारूंक धैर्य घेनासतना तो खालतेपणान देवाची खाकुळत मागता आनी देवा लागीं तो सुकागार मागतना जेजू म्हणटा ताचें मागणें देव आयकता आनी तो संतोशान घरा येता. देखून खालतेपणाचें मागणें केल्ले वरवीं वा खालतेपणान आमी मागिल्ले वरवीं मोगाच्या बाबेनो देवाची कृपा आमच्या जिवितांत ती वाळोवन येता. बापसाहेब मुखारसून म्हणटा मागणें म्हळ्यार एक मॅजीक न्ही. थोड्यांक तें मॅजिका बरी, थंय गेलीं म्हाका गूण जालें वय देव आपणाता देव दिता तें खरेंच वय. पूण थोडे फावटी केवल खुणा मेळटात, अजाप जाता म्हणटा उंची मनशाक. देखून मागणें म्हळ्यार एक मॅजीक जावन वचो म्हणटा बापसाहेब बदलाक. आनीक मुखारसून बापसाहेब म्हणटा मागणें म्हळ्यार जायत्या मागण्याचो घोस न्ही. हांवें कितलें मागलें, कितलीं वरां मागलीं तें इम्पॉर्टंट न्ही. बदलाक हांवें कशें मागलें, कित्या खातीर मागलें, हें मोगाच्या भाव भयणो आमच्या सालत्या जिवितांत गरज आसा. आनी देखून मागणें देवाक बदलिना, मागणें म्हाका बदलिता म्हळ्यार हांवें समजाचें. आनी जेन्ना हांव बदलता आनी म्हजी जिणी परिवर्तन करता, ट्रान्सफॉर्म करता, त्या दाळांनी जाय की मागणें म्हज्या जिविताक उपकाराचें जाता. आनी निमाणें बापसाहेब म्हणटा जंय मागणें आसा थंय एकवट आसा आनी जंय एकवट आसा थंय मागणें आसा. वेर देर इज प्रेयर देर इज फेलोशीप अँड वेर देर इज फेलोशीप देर इज प्रेयर. आमच्या कुटुंबांनी आज जायतो एकवट गरज आसा. आजकाल आमचे मदें वांटे फांटे जातात, उलोवण्या वरवीं आमच्या करण्या वरवीं आमचे मदें एकवट आज उणो जायत आयला. आमच्या कुटुंबांनी जणावणी जावन आयल्यात, ताचे बराबर कुटुंबदारा मदें संबंदी आज कितेंय पातळ जावन आयला. देखून मागण्या मुखांत मोगाच्या भाव भयणो आमचे ते असले उणेपण, आमचे ते असले विकनेस आमकां धांपून दवरूं आनी एकामेका वळखून घेवं, एकामेका बरो संबंद दवरून एकवटीत आमची कुटुंबाय जियोंक आनी सदांच एकवटान रावूंक मोगाच्या भाव भयणो आमकां आदार जाता. देखून पापा सांत पियो पाद्रे पियो म्हणटा मागणें एक सावी आहले बरी. जशें सावी बीग उक्तें करता आनी सावी कितली ल्हान आसूं दी, बी कितलेंय व्हड आसूं दी, फकत गुडायले कुडले सॉफ्ट सुलाभेन आमी तें बीग उक्तें करता. तशें हांवें मागले वरवीं देवाचें काळीज हांव उक्तें करता आनी ह्या मुखांतर म्हजे थंय आनी देवा थंय संबंद हांव जिवाळ करता म्हणटा पाद्रे पियो भगेवन सांत. मोगाच्या भाव भयणीनो आजकाल मागण्याक आमी जायती निभा दिता. पयलें नीब आसा वी आर टू बिजी. आमी मस्त बिजी हांव, आमकां मस्त काम आसा. देखून आज थोड्यांक मागणें ते T20 मॅच आहले बरी पळय मोटवे. हांवें थोडे लागीं विचारचें तेर्स म्हणी आहा गी घरा. तेर्स मिनी तेर्स मोटवो म्हळ्यार कालें आमी घरा दोगांच फादर देखून 2 कण तेर्स मागीर ना सदांय 2 कण तेर्स मात्र. सो आजकाल मोगाच्या भाव भयण अशें आमी करूंक शिकल्या वा करनूच आसा. कित्याक आमी चड बिजी जाल्या. आजकाल आमचे लागीं मोबायल आसा, कोणाय कितें संबंद संपर्क दवरूं मस्त सलीस. पयलें तें नातलें सोलोणोसो जाल्लें तरी आमकां वेळ आहलो, तरी आमकां संबंद आहलो. आजकाल जायतें आसा पूण संबंद इपाड जाला, आमकां वेळय ना जाला, असली परिस्थिती आयल्या. हेर थोड्यांची आसा मोगाच्या भाव भयणो मागणें केल्ले वरवीं कितें लाभ आसा, तातूंत कालें फायदो आसा म्हणची मनशां आजकाल आसात. मागणें केल्ले वरवीं कितें मेळटा म्हणलें. कोणी एक कथोलीक तरणाटी चली आयतारा दिसा सदांय मिसाक येताली आनी आयतारा दिसा सदांय मिसागेचे पळयवणो
शेजारच्या आनी एका चलयेन तरणाट्या चलयेन विचारलें खंय तुका आल्याक आयतारा सदां मिसा येताय कितें मेळटा तुका अरे एक आयतारा मिसा गेल्ले वरवीं आनी तो वळू ही कातोलीक स्त्री म्हणाली की हांव इगर्जेक वेता देवाक भेटोवंक देव इगर्जेन म्हाका भेटता थोडे फावटी हांव सवयेच्या बळान गेल्या थोडे फावटी म्हज्या खोटेपणान फातकांनी हांव गेल्या त्या संदर्भात देव म्हाका मेळोंक ना पूण जेन्ना हांव कुमसार जाल्या जेन्ना हांव खालतेपणान इगर्जेक गेल्या त्या दीस म्हाका देव मेळ्ळा देखून स्त्री म्हणटा की तर तूं आर्य आयतारा खाल्या बेताई केन्ना पळय तुका देवाक मेळोंकूच तूं जाय देव मेळटा म्हूण तुका गॅरंटी आसा त्या एका दिसा गेल्यार फावना गी तवळ ती कातोली स्त्री म्हणाली की तो आयतार केदाळ येता म्हण हांव नेना तो आयतार केदाळ येता म्हण हांव नेना आय नेवर नो वेन दॅट वन संडे इज गोईंग टू बी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आजकाल आमी जायती निबां दिता मागणें केल्ले वरवीं कितें लाभता म्हण आमी म्हणटा पूण मागणें केल्ले वरवीं देव भेटता आनी आमी देवाक भेटता म्हणलें आमी उडासान दवरूं जाय आनी थोड्यांची मोगाच्या भाव भयण आजकाल तरणाट्यांची थोडी जापी आसात तांचे आर्ग्युमेंट आसा देव मोगाळ देवान आमकां रचला देव काकुळदार तर हांवें घाल्या मागाचे देवान दिजें न्ही गी म्हाका म्हणलें सर देव म्हजो बापूय देव त्या स्थानार आसा तो मोगाळ देव सक्कडी समजता जाल्यार हांवें घाल्याक मागाचे देवान हांवें मागा नासतना तें दिजें न्ही गी म्हणलें थर की थोड्यांनी करचें आमकां पळोवंक मेळटा आनी चवथो वर्ग आसा मागणें बोरींग मीस बोरींग सक्कडी बोरींग म्हणलें चिंतपी आज वाडलां चडलां देखून आज मागण्या थंय अभिरुसो देवल्या देखून आविलाची सांत तेरेज मोगाच्या भाव भयणो मनशा जिवितांत 4 विधानां मागण्याची वा हाचे मुखांतर मागणें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमकां समजतलें ती म्हणटा पयलें विधान बांयत कोळसो देंवोन उदक दोरयेन ओडचे परी बांयत कोळसो देंवोन उदक दोरयेन ओडचे परी आजकाल आसा गी गुत्त ना म्हाका आज सुची घालतना उदक येता पयलीं आमी बांयक दोरी घालें कोळसो देंवयतले हांव आनी दोरयेन ओडटलें हांव पैगी न्हय म्हणी कळीत आसा आनी आविलाची सांत तेरेज म्हणटा हें खंयच्याक सरी करता की म्हळ्यार आमचे डेली मागणे पटा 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 आमी म्हणटा न्ही गी एका फाटल्या आनी एक तें खालें मागणें म्हणटा म्हण थोडे फाटी आमकां कळीत आसा ना बायपाटा गिळी बायपाटा परी आमी म्हणटा थोडे फाटी आमी उबी दोतोन आमी म्हणटा पळय तशें ताचो अंतर आमी रावचें न्ही म्हणटा ती नेक्स्ट अंताक आमी वचोंक जाय लाटीचें उदक काडलें बरी कांय थोड्यांनी लाटीचें उदक काडचें पळयलां वा तें काम केलां जाल्यार तुमकां कळिता कितले कश्ट आसात वावट आसा म्हणून हें मागणें म्हळ्यार बसोन इल्लें ध्यान करचें आमी म्हणटा देवाचें उतर वाचून तें ध्यान करी जें म्हूण ध्यान करचें म्हळ्यार मत वापरूंक आसा खाली जिबेर मात्र मागणें उसारचें न्ही वोंटांनी मात्र मागणें उसारचें न्ही मतीक आमी इल्लें काम दिवंक आसा अशें आमी ध्यानान मागण्यांत आमी बसोवंक आसा हें दुसरें विधान तिसरें म्हणटा खाट बांदला खाट बांदले कुठलें उदक वाळना कोणेंगी वचोन खोऱ्यान तें सोड दिवंका खोऱ्यान वचोन सोडून दिवंका त्या दाळा मात्र उदक पाशार जाता तशेंच मागणें म्हळ्यार ते म्हणटा आतां केवळ मत वापरल्यारय पावना जीब वापरल्यारय पावना काळीजय वापरूंक जाय जेन्ना म्हजी मत म्हजें काळीज सांगता वेता तेन्ना निजाकी तें मोगाचें मागणें वाळटा आनी निमाणें ती म्हणटा मागणें म्हळ्यार सादारण पावस येता न्ही गी पावस येतना आमी कोणी काम करून धांवना भायर वगेत रावन पावसाची सोबाय पळयता सोबाय वर्णिता आनी फस्ट पावस येताना कितली खुशी कितली दादोसकाय देवाक गा म्हूण बोबाडटा परवां एप्रील मेयांत येताना मागणें म्हळ्यार तशेंच निमाणें मागणें म्हळ्यार थंय उतराणांत थंय कितेंच ना सगळें मावून शांत शांत मठवासी थोडे गुरू थोडे मुनी ऋषी म्हणी तुमी आयकलां ते वेताले आनी ध्यानान ते बसताले आनी देवाक भेटताले म्हजे मागणी आविलाची सांत तेरेज म्हणटा आमी कोळशान दोरयेन उदक ओडल्यार थंयच रावचें न्हय एकांतान एकांतान एकांताक आमी पावचे केन्ना हें निमाणें मागणें कॉन्टम्प्लेशन म्हणटा आमी त्या मागण्याक आमी पावता तें जावन आसा परफेक्ट मागणें तें जावन आसा परफेक्ट ध्यान हांवें बसोन करचें देखून मोगाच्या भाव भयणो ह्या मिसाच्या बलिदानाक हाजीर आमी जाताना आयच्या देवाचें उतर सांजू आमच्या वांजेलांतलें आमी आयकलें काना नगरी कितें जालें मरयेन मागलें मरयेन देवा लागीं जेजू लागीं विनंती केली आनी जेजून तो ताची वेळ घडी न्हय तरी मरयेच्या उल्याक तिच्या विनंतीक ताणें कान दिलें आनी उंचलें मोगाच्या भाव भयण बरी करणी थंयसर जाली
उदक कसलें वायन जालें. आमी मागतना, आमी विनंती करतना देव आमचे मागणें आयकता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, काळजांतावन मागया. मागणें म्हळ्यार म्हजो मोग करतल्या देवा कडेन काळजांतावन उलोवचें. आनी जेन्ना आमी काळजांतावन उलयता, म्हजे थंय आनी म्हज्या देवा थंय एक संबंद जिवो जाता, जिवाळ जाता. सांज उरतात देव. सोमयाचो पाटलाव ताणें केलो, सोमया सांगता तो रावलो, आनी सोमया आमकां मागोवंक शिकय म्हणटाना तोय तांचे मदें आसलो. आनी ह्या मुखांतर तोय मागणें करूंक जेजू सांगता शिकलो. जेजूर मागचें ताणें पळयलें आनी तेंच प्रेरण तो जोडटा. आनी आज आमी मागतना तसो सांज जिवतात देव आमकां सुमेस्तान आमी मागले आमकां फावो करून दी. जेजू ताण मागून धाडून दी. आनी आमकां बेसांवां जशें काना नगरांत त्या लग्न माटवान जायतें बरेंपण जेजू ताण थंयसर मेळ्ळें, दोशी लाभले, तेच प्रमाणे आमकांय लाबोवन दी म्हूण आमी सर्व मागया. आमेन. सोम्या काणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्याच्यो दिवाशी काळजां दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो उगवाचो भेटयता बापा वायदा कसो अर्पिता तुका तो मोगासो एकवटासो बापा क्रिस्ता कोण रगती तूं आमकां काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुज्या भुरग्यांच्यो दिवाशी काळजां दिवच्यो तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र विचारावा सर्वस्वर मानून घेव. सर्वेस्परा भाग्यवन धर्मदूतां 7 जुदान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगटूंक संतोशान आपलो जीव करशिलो आनी रगत वारयलें. तीस सोडवण आमकांय आमच्याय काळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. त्या आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बोळ दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजी पवित्र सभा पवित्राची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदूताचे बुन्यादीचेर थीर आनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता.
रास सर्वेश मोठो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्वी तुका जय सर्वी तुका जय सर्वेश्वराचे नामी येतात सर्वी तुका जय सर्वी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी सुबेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची खाकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगती ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मै पसान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव खामरिये देवाच्या माये सांगाता बगेवन झुजे तिसोपती बगेवन दमदुता सांजूदता देव आनी सर खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांजू हांव आनी ताचे सांगाती सांग पावल कुर्साचो ह्या सर भक्तां बराबर ससनाच्या सुगानम गांवांत दी आनी त्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेबून सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकायी तुझी खुशी सरकार सुद्धा तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी, सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशनात्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सोडय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सर बसुभागी. सुमिया तुजे भितर येवचें म्हाका फवडना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. जीव राखो नासा.
म्हणटात म्हज्या स्तुती तुजी सदांच गायता जावय सौम्या म्हजो आदार तुजे कैवल्लासा उजव्या हातान धरलाय म्हाका सवळेक तुज्या राता जेसू जेसू तू खंय येता येतू दितू तुजी सरसाय प्रार्थुयं भोव मोगाळ बापा बागेवन जुता देवाच्या जैतेवन मरणा पसोत ह्या नोवेनाच्या दिसा हो संस्कार आमी संभ्रमला तांतू घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवंत कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी ताचे भशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेन आमकां तीर करून दवर हें आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. समेस्तमी बसया. मोगान भवन आनी भयणीनो सांजूद था देवाक समर्पण केल्लें हें पोंतळ नोवेनाचो पयलो दीस आज हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक परत हेवटी मोगाचो स्वागत म्हणटा. हर एका मंगळारा हांगासर नोवेन आसा. एक मीस सकाळीं 8 वरार, दुसरे मीस 10:30 वरार. आनी ह्या मुखल्या दिसांनी हांगासर हर एक दिसा 9 दिसा नोवेन आसतली मोगाचें न्हू. फाल्यां कुंप्रेसो आयतार संजेर 4:30 वरार पेंटे धांवन वज्याचो पुरश्याव 5 वरार मिसाचें बलिदान. मिसा उपरांत हांगासर नोवेन आसा, साक्रामेंताचें आराधन आसा. ताज्या उपरांत येवकरिस्ताचो पुरश्याव आसा. तशेंच सोमारा दिसा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस नोवेन आराधन भक्तिकांक जेवण आसतलें. मंगळारा दिसा 22 तारखेर सामुहीक काजारां जावन आसात मोगाचें न्हू. त्या दिसा 10 वरार मिसा नंतर नोवेन आसा, मोटवें आराधन. ताज्या उपरांत आमच्या जुबिली हॉलांत संभ्रम आसा. बुधवारा, ब्रेस्तारा, शुक्रारा आनी सोनवारा हर एक दीस सकाळीं 10:30 वरार मीस नोवेन साक्रामेंताचें आराधन भक्तिकांक जेवण आसतलें. येवचो आयतार बेस्पाचो दीस. त्या दिसा सांजेर आयतार जाल्ल्या सांजेर 6 वरार मिसा उपरांत नोवेन आनी ताच्या उपरांत चेरेलासो सांजूज थदेवाच्या इमाजेचो पुरश्याव आसतलो मोगाचें न्हू. हांगा तावन पेंटेन थंयसर मोटवे नियाळ आनी पाटी येवंक आसा. ताच्या उपरांत 28 तारखेर सोमारा 28 तारखेर आमची वार्षिक पराब. त्या दिसा सकाळीं 8 वरार एक मीस, 10 वरार संभ्रमीक मिसाचें बलिदान फेस्ताचें मीस आमचे गवळी बाप भेटयतले. 9:30 वरार गवळी बापांक आमी हांगासर स्वागत करतले. त्या देखून ह्या सर्व संभ्रमांक हांव तुमकां स्वागत म्हणटा. नोवेनाच्या दिसांनी हर एका दिसा आमी हांगासर येवया. आमचे विशेष ते सवां सांजूद तद्देवा मारिपात देवाच्या पांयतळ आमी समर्पण करून आमच्या गरजां खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू. स्टॉल उक्ते आसा. स्टॉलाक भेट दिवन आत्मीक आनी भक्तीक वस्तू गरजे पडचे बूक तुमी आज घेवंक अवकाश आसा. डिवायन मेडिसीन, गांठी दुखी, गॅस्ट्रीक, भुरग्या पिडेक संबंदी वखदां
ऑफिसान तुमकां मेळटात ती घेवन तसो फायदो तुमी जोडचो. मिसाची त्या सवान दिवंक आसा जाल्यार दप्तरान दिवची. कावन्सिलींग तशेंच इतर समस्यांक मार्गदर्शन गरज आसा जाल्यार हप्त्या मदें तुमी फोन करून आमकां येवयेत. आयचे दिसाय मेळोवंक तुमकां अवकाश आसा. पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. ऑफिसांत तुमी दिवचें मोगाचें न्हू. ह्या फेस्ता संदर्भी कोणाय की मुर्दोम दिवंक जाय, मिसान दिवंक जाय आनी कितेंय दान दिवंक जाय जाल्यार दप्तरान तुमी दिवचें. हर एका मंगळारा हांगासर जेवण आसा भक्तिकांक. ह्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रयोजक तुमकां आमी आपोवण दिता. सगळें स्पॉन्सर जायना तर तुमच्या कुशेचें दान आमी संतोशान स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दोनपरांचें देवान तयार करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी काजारां जल्मादी जुबल्यो कुमगार असलीं बरीं कामां कार्य आसतना ह्या पुंतळसो उगडास करा. त्या लेकार जेवणाक आदार दिया. सरभक्तिकांक तुमचे खातीर मागतले मोगाचें न्हू. आमच्या पूण शेताचें पत्र यात्रेक जर तर तुमी कोणी आज नव्यानच आयल्यात तुमकां हें पत्र मेळोना जाल्यार ऑफिसांत आसात तुमची एक प्रती घेवन वचोंक हांव तुमकां उलो दितां. आज जेवणाक स्पॉन्सर दिल्ल्या हांव नांवां वाचून सांगतना आयचो प्रधान याजक भोवमानादीक नवीन पिंटो बाब आमचे ज्युडिशियल विकार तांचे थावन तुमी मानाची वात घेजय म्हूण हांव तुमचे लागीं उपकार मागतां. रॉबर्ट फ्लेवी डिसोजा नित्य दरवाडो आयचे दिसाचे ऑर्न तांणी स्पॉन्सर केला. क्रिसेल वियोला वास किन्योगोळी, निहाल आनी नील फेर्नांडीस पालाडका, फ्लोरीन डिसोजा निड्डोडी, प्रेसिल्ला पिंटो किन्योगोळी. तशेंच आयचे दिसाचे तांतिया आनी बटाटे स्पॉन्सर केल्या नित्य दरवाडो, मेबल डिसोजा मुंबय. ह्या सर्वांनी मुखार येवचे तुमची मानाची वाद घेजय म्हूण तुमचे लागीं उपकार मागता. मोगाचेनो आयचो प्रधान या जाग जावन मिसाचें बलिदान बेडयलां. भोव अपूर्वेन मागणें म्हळ्यार कितें, मागण्यांतय आमचो मनोभाव कसलो आसा जाय ह्या विशयान गुंडाळेचे नियाळ आमकां दिल्ले ह्या जाग जावन आसात. भोव मनादीक बाप नवीन पिंटो बाप आमच्या मंगळूर DSCचे ज्युडिशियल विकार आमी कोंकणीन म्हणटा नितीकर्त जज. काजाराच्या कोर्टा सोय जज तसो जावन आसा. बिस्पाच्या घरा थंयसर वावर दिवन आसा. पूण ताचे चड व्हरती जबाबदारी पाद्रापाक आसा. आमच्या मंगळूर सांजुसे सेमिनरीचो आडलतेदार जावन पाद्राप सेवा दिता. प्राध्यापक जावन थंयसर वावर करता आनी हाचे सांगाता जायतो इतर वावर पाद्राप करता. एक हुशार पाद्राप, एक बरो प्रसंगदार रितीरेचो पाद्राप जावन आसा आनी म्हजो मोगाचो इश्टी जावन आसा. केन्नाय पाद्राप विसरलेल्या वेळार नाम ना कुमो करूंक तयार आसा. म्हाका ही कुटुंबाजिनीय केंद्रांत थंयसर खाजार जातल्यांक टॉक दिवंक फाटल्या 12 वर्सांत हांव पाद्रापान कुमो केल्ली आसा. हांवें तांचे लागीं विसरलेल्या वेळार आज कुशीन ओपोवन हांगासर येवन सकाळीं बावटो उबारून ह्या नोवेनाची सुरवात तांणी केली. तशेंच मिसाचें बलिदान भेटयलें, देवाच्या उतराचो नियाल दिलो आनी फुडें आराधन चलोवन व्हरतले. ते देखून तुमच्या समेस्तांच्या तर्फेन पाद्रापासा हांव उपकार बावरतां. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. जायतीं राटावळ आज आसली सेमिनरींत एक कॉन्फरन्स चलता थंय तांणी आसा जंय आसलें कित्याक ते आडलतेदार सेमिनरीचे तांची भलायकी इल्लीशी बिगडल्या जाल्यार ह्या सर्व मदें हांगासर येवन तांणी आमकां आज कुमो केल्या. त्या देखून तांचो मनपूर्वक उपकार बावरता. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. जोरान एक ताळयो दिया पाद्रापाक आमी देव बरें करूं म्हणया. मोगाच्यान सर आमी दिमी घालया. सांजूद ता देवाक नवेन आमी चलोवन व्हरया. आमचे पासत विनादीक पात्रों सांजोता देवा आमचे पासो विनादीक पात्रों सांजोता देवा आमचे पासो विनादीक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. भाव भयणीनो सर्गीचो आमचो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता.
बघून जोदता देव सरकाराजान जेजूच्या जिवानपणाच्या महिमेत असून आमचे बसोर विनंती करता सांजूदता देवानी एरसान बघ प्रत्येक जण मुरी आमचे सर्गींचे माय आमचे मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिपात आता आम्ही सांगता मागया सोमिया जेजो क्रिस्ता तू आमचो मध्यस्थ आणि देवाच्या कारणाचो व्हड भाव तुका आम्ही आमचे मागणे भेटयता तुका आणि धर्मदूत जोदता देवाक असलेल्या प्रत्येक इष्टाका दिसा आम्ही उगडास करता बघून त्या देवाच्या मोवाळ मोगाक आम्ही आमचे मागणे मेळयता ये जेजो मनशाच्या कुटुंबातही तुवें दाखोवच्या अपरमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता तुज्या कुर्साच्या मोन्नाक आमचे मागणे आमी लक्षिल्ल्यान मेळयता त्या बलिदाना वरवीं देवा बापाक निरंतर होगळाप लाभता आनी सोमेस्त मनी देवाक मानवता जेजो आमच्या बाबार्था उदेशी तू आता खरोच आमचे मध्ये आसाय म्हण आमी सत म्हणता तुझ्या पवित्र आत्म्यावरी आमचे थंय देवाचो आनी पेल्याचो खरो मोग वाडय आता आमी बघून जोदता देवाच्या विनवणेन तुझे मारिपाद उबारच्यो गरजो आनी अत्रे तुझ्या दैवीक कुशे प्रमाणे तू जारी करतलोय म्हण आमी बरोवसता ये जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमचे फातेनी आमी तुजे थंय दवरता तुका जाव महिमा मान आनी वगळाप सदां सर्वदा आमेन सांजूदता देवाक मागणे या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मदूत जावन असलेल्या बघेव जोदता देवा या आमच्या मागण्या तू आमचे सवे मेळ जेजू सोडवणदाराचो मोवाळ मोग तू जाण जाल्लोय ताच्या सोडवणीची सुवार्थ तुवें पयस असलेल्या लोकांक गजयली क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षेच्या मोरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टगतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय बरीच कष्ट अडचणींनी सांपोवन निराशेच्या परिस्थितीन असलेल्यांचो तूं खेरीती शारोती जावन आसाय तुजे मजतीचेर बरो वचून ही म्हजी गरज हांव तुज्या पूर्ण शेता पातेनीन आयलां एक घडी आमी सक्कडां बसया मोगाचे न्हू सभाजनांनी तांची त्या सवांग सजदान दिल्यान आयच्या दिसाक हांव वाचून सांगतना तुमची त्या सवासा तुमी मागा आमी तुमचे खातीर विशेश तरान मागता तुमच्या खालसा मनान कितें त्या सवां घेवन ह्या पवित्र ताळाक आज आयल्यान ती उबारण दिया तुमचे खातीर मात्र न्ही जे कोण तुमचे लागीं मागोवंक सांगला तांचे खातीर ह्या घडये मागा मोगाचे न्हू एका कुटुंबाचो गरजागो बऱ्या अमलाक विकोन वयच्या खातीर एकल्याच्या आंगार जाल्ले केसोळ्यो गूण जावच्या खातीर 3 कुटुंबांक बऱ्या कुटुंबाची सैरीक फावो जावच्या खातीर 5 जाणांक भुरग्याचें देणें फावो जावच्या खातीर 7 जाणांक बरी भलायकी फावो जावच्या खातीर 5 जाणांक बऱ्या सांबाळाचें काम मेळच्या खातीर एकल्याचें खासदाराचें कार्य बऱ्यान जावच्या खातीर एकल्याच्या पोटांत दूख आसली ती गूण जावच्या खातीर 14 जाणांक आमोल पिवन येता सुडका मेळच्या खातीर एकल्याचें मन परिवर्तन जावच्या खातीर एकल्याचें चिंतल्लें काम बऱ्यान जावच्या खातीर एकल्याक मेडिकल कॉलेजीन MBBS सीट मेळच्या खातीर एकल्याक PCOD प्रॉब्लेम गूण जावच्या खातीर दोग्यांक जाग्याच्या केसींत न्याय मेळच्या खातीर एकल्याच्या गर्भकोशाचे शिश्ट गूण जावच्या खातीर एकल्याच्या घराचें काम पंदा पाव करपा मेळच्या खातीर तेगांक इंटरव्यूवांत पास जावच्या खातीर एकल्याच्या जाग्याचे RTC वेगीच मेळच्या खातीर एकल्याच्या तोंडांत आसतना आल्सर गूण जावच्या खातीर एकल्याक शिकल्लें पुरो उगडासा उरच्या खातीर एकल्याच्या हातापांयाची गांठी गूण जावच्या खातीर एकल्याची कॅन्सर बिडा गूण जावच्या खातीर एकल्याक मनस्तापातावन राजी जावंक गूण जावंक गूण जावच्या खातीर एकल्याच्या जागाचे समस्या पर्याय जावच्या खातीर एकल्याचो भांगाराचो नश्ट बेगीनच पार्टी दिवंक करपा मेळच्या खातीर एकल्याक BP शुगर नॉर्मल आसच्या खातीर दोगांच्या कुटुंबांत शांती समाधान रास करच्या खातीर आनी दोगांनी प्रत्येक त्या सवां खातीर मागोवंक सांगला मोगाचें न्हू तशेंच काल म्हाका एक फोन करून ह्या घडये आज एका भावाचें ऑपरेशन आसा वृत्तेन तो रिक्षा ड्रायव्हर ऑपरेशन गरजेचें पूण डाक्टरांनी फुल्ल कॉन्फिडन्स दिवना कुटुंबाची निराशे जाल्यान बेजारान दुकांत आसात तरी पूण आज ह्या नोवेनाच्या वेळार कुटुंबाच्यांनी मोगाच्यांनी विशेष तरान मागोवंक सांगला त्या भावा खातीर मोगाच्या नांव सोमयाची गूण करचे सकत वैज मारी पाताच्या कुडींत वालच्या खातीर आनी सगळें ऑपरेशन बऱ्यान जावच्या खातीर बरी भलायकी ह्या भावाक मेळच्या खातीर आमी मागया मोगाच्या नांव एका कुटुंबाचो गरजाग्यांत प्रॉब्लेम आसलें सगळें सॉल्व जावन तो गरजागो बऱ्यान विकूंक हेच्या खातीर मागोवंक सांगला त्या कुटुंबा खातीर मागया मोगाच्या नांव एकली आवय सिसिलिया म्हळ्यार तिका बरी भलायकी मेळच्या खातीर तेंच्या कुटुंबांतले समस्या इत्याद जावच्या खातीर मागोवंक सांगला ह्या समस्या ह्या गरजा सांगात आमचीय गरजो मागणी
सांजूदतात देवाच्या मजतीन सोमियाच्या पांतळ समर्पण कर या घडी आम्ही मागिया मोगाच्यान आराधन तुका सोमिया जेजू वंदन तुका सोमियान जेजू महिमा तुका सोमियान जेजू होगळाप तुका सोमियान जेजू स्तुती तुका सोमियान जेजू प्रणिपा तुका सोमियान जेजू हालेलुया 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 मोगळा जेजू या घडी ही सगळी त्या सवा सांजूद होता देवाच्या मस्जिदीन तुझ्या पायांतळ मी समर्पण करता हरी एक मागणी त्या सवा तुझ्या पायांतळ पावून देत भक्तिकांनी आज वडा पातेनी बावरतान मागले मागणी तू मानून घे त्यांच्या गरजांनी पाव ताका बरी भलायकी दे बरेपण त्यांच्या कुटुंबांच्या जिवितांत लागला बाई सक्कड सोडवा सुडका सोडवून नाका दे सक्कड पिढे शिण्यातले नाका सुडका दे बरी भलायकी बरेपण त्यांच्या जिवितांत दे त्यांच्या संगत राव त्यांच्या कष्टा वेळा त्यांच्या संगत राव त्यांचे दुःखापासून काढ तुझी पदवी तुझी महिमा तुझी सगत निरंतर त्यांच्या जीवितान वाळून दे बरेपण नका लाभवून दे आणि त्यामध्ये पाहत तुझी सगत पदवी वालत असताना तू त्यांचे सगत आसाय म्हणले बघून तांका कृपा दे आपोर समयांचे जो आपोर समयांचे जो आपोर समयांचे जो तुझे पदवी महिमा वळई समया बोरेंगा समया बोरेंगा समया बोरेंगा समया तो बोरोगोस समी समया बोरेंगा समया तुझी सगत वाळे कृपा वाळे आपोर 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 समया टच देम लॉर्ड जीसस bless them Lord Jesus anoint them Lord Jesus grant them Lord Jesus whatever they pray be with them lead them guide them Lord apor samya har gan tuga samya Jesus hoglap tuga samya Jesus naman tuga samya Jesus महिमा तुगा samya Jesus दिव्य गल्या मुझ्या मोतीर काळो काढणं मुजो पवात दंडलोंग बेसारच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरी तो तुझ्या अपोस्तले पदवेन पयस जावन दे ये वर्त्या संता म्हज्या काळजाचे गुंडायता हांव तुका उलो मारता आशा संडल्या बरोबर देवचे केरी देणे तुका देवान दिला म्हज्या जिणयेचे कांटे गुंटे म्हज्या काळजाची गोरसाण हांव तुका भेटयता तुझ्या मोवाळ माई पासी नांवात घे तूं म्हाका मोगान आदर्शन सुदारसन वर हांवें वडा पातेनी तुजे कडेन मागलो उपकार म्हाका जोन दी अशें आमच्या सुमिया जेजूचे महिमेन नांव तुजे मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेलें जावं आमीन एक घडीभर आमचे दोळे दांबिया मोगाचे न्हू सांजूद तात देवा मारी पात ताच्या मजतीन लाभलेल्या सर बरेपणा खातीर एक घडीभर दनिया देवाक आमी अर्गां दिवया दनिया देवाचो उपकार आमी आठोवया मोगाचे न्हू सांजूद ता देव निरंतरी आमचे खातीर विनाती करता जायतें बरेपण ह्या पवित्र थाळार वाळटा वाडलां मोगाचें न्हू म्हज्याय जिवितांत जायतें बरेपण ह्या पवित्र थाळार म्हाका मेळ्ळां मोगाचें न्हू तर आमी सांजूद तात देवा मारिपा लाभलेल्या सकट बरेपणा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया मोगाचें न्हू एकल्याक कामाचें ऑफर लेटर मेळ्ळ्या पासून तो अर्गां दिता एकल्याचें पैन बऱ्यान जाल्ल्या खातीर अर्गां दिता एकल्याक बरी भलायकी फावो जाल्ल्या खातीर अर्गां दिता आनी एकल्याक मागलो उपकार फावो जाल्ल्या खातीर अर्गां दिता आनी एक स्त्री तिच्या कुटुंबांत मागल्लें बरेपण तिका लाभल्या खातीर निरंतरी बरेपण लाभल्या खातीर अर्गां दिता ह्या सर बरेपणा खातीर आमच्या जिवितांत लाभल्या बरेपणा खातीर आमी अर्गां दिवन सांगात आमी गावया हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजां हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू हांव अर्गां दिता जेजू काळजां मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावंडा बसो देवा लागीं आमी आतां विश्वासान मागया सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा पिडेस्तले आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हाळो कर आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा पिडेस्तांची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकटेरांक नर्सांक आनी सेवकांक पाव आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा सकट पिडेस्तांक थाळणी आनी पातकांतली निवार आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा तुज्या मोनियरेनी हात दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची बरती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची गटाय दी आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्गींच्या बापाईचे दीस आमी आयकले आमच्या भाव भयणीची सत्य संवाद जारी कर सांजूदाच्या भक्तिकाच्या जिणेंत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो कर आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्गींच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसारलेल्यांची त्या सवा आमी तुका समर्पण दिता
तुझी कुशी वयत ती सर त्या सवान तू जारी कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुया मोगळा बापा गांवांत तशें परगांवांत पावो तें काम नासतना कोस्टोवच्या सर तुज्या भुरग्यांची खाकूत कर तांकां बरें काम पावो कर तांचे जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुया दयाळ बापा फावो ती जिनिये सांगाती मेळा नासतना कोस्टोवच्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजी दया दागाय तांकां बरी जिनिये सांगातीन मेळोन बरें कुटुंबात जिवीत जियोवचे देणे फावो कर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुया सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे आशेतेल्या सर काजारी जोड्यांची बिरमोत पाव तांच्या काजारी जिविताचे मोगाचें फळ भुरग्याचें देणे तांकां फावो कर तांचो संतोष सडय आनी वाडय म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुया सर्वेस्परा आयचे दिसा सर भुरग्यांक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता सर भुरग्यांचे तुजी मिस्तार आशिर्वाद व तांकां बळ भलायकी दी तांचे शिका बरें शिकोवंक तांच्या मतीक उजवाड दी करपा दी सदांच तांच्या सांगाता रावन सकड वायटा विघ्ना अवघडांतले तांकां सांबाळन राखोन व्हर म्हण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुया सर्वेस्परा मिडल इस्टांत इस्रायल लेबानान पालेस्तीन गाजा इराण थंयसर जावचे ते झुजाची मोडां ते नितलाय थंयसर शांती समाधान राज करूंक कृपा दी म्हण मागता आयक आमचे प्रार्थना येसुया मुरये पिडेस्त तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक नमारनीये काकोटीचे माये नमनमच्या जिवा अमृतनी बरोशा तुका आमी मागता आमी पद सेवेची बाळका या तुकाच्या कोणांत आसता आस्कार उत्साहासून आमी तुका दान करता तो तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुचे दोळे आमचेर पडदी आनी आपदेशा उपरांत तुजे कुजे सदैव पोल जेजू आमकां दाखय हे दाळे मोगळे दुलबी औंकारी मुरये भगवंती देवाचे मामोत्सव विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावचोवचे खातीर पिडेस्त तांकां ती मागता आसतना त्रिएक देवाक तांकां समर्पण करया त्रिएक देवाची मजत खाकू तांचेर आमी मागया त्रिएक देवाक आमी महिमा दिवन सांगता म्हणया महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता आमकां सुटका सोडवून दिवच्या धडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे असत मनशा जायम घेवचे तितलो ल्हानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा शिडा गुण करूंक तुवें कुशी वेली महिमा तुका देव पवित्र आत्म्या बुजोवन धरा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय प्रार्थुया दयाळ बापा आत्म्याच्या संकश्टांनी आणि मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कोस्टोंच्या तुझ्या साकरांनी साकरणीचे दाल दिश घाल तुवें रसल्यान तांकां नवो जीव दिवन जिवा बरीत कर अशें पातकांतली नितळ जावन पिडेशिनेंतली गुण जावन वेगीन सत आनी तुजी भलायकी जोडच्या क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं सोम्याचे नावी आमचो आधार सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया दयाळ सोमिया बावडतांच्या बुजवंदारा तुजी मीत पेर नातलेली दयाळाय आमी मागता पिडे शिडेन कश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे सदां शांत समाधान सांबाळून दीत एकामेका सूख समजणी आनी माणाभेद पयस करून एकामेका काळजंतान बुकसून जियोंक तांकां तूं आदार दी आपल्या कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगूंक दी तूं दयाळ सुमी सदांच तांचे संगता राव तांची आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन सदांच तुका अर्घा दिवन दी जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सर्वेस्पर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मैपसान आनी काकुळतेन वागोवं दोलो बायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं देवाचो एकलोसपो जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसार सरापर्यंत आमचे सांगता आसा तो तुमचे सोबे रावून तुमचे संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो रावून तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमची राखवण करूं देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या शिसांग उजवाडान भरले
तो तुमचे थंय आसचे सर वायट भस्मून उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदां आसूं. मोगाचेनो दिंबेर श्रव्या मुकलो वेळ आमी सक्रामेंतांतल्या जेजूक आराधन त्या जेजू सांगात आमी कशया तर त्या जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करून गीत आमी गावया. आराधन तुका करता जेजू समाधान जोडता म्हज्या जेजू काळजात राव काळजात राव काळजात राव म्हज्या काळजात राव. आराधन तुका करता जेजू समाधान जोडता जेजू. आराधन तुका करता जेजू समाधान मोठे जोडता जेजू. आराधन तुका करता जेजू समाधान मुझे जोडता जेजू. आराधन तुका करता जेजू समाधान मोठे जोडता जेजू. काळजात राव काळजात राव काळजात राव काळजात राव काळजात राव म्हज्या काळजात राव काळजात राव म्हज्या काळजात राव. सासनिक जीवी जोडून दिवच्या तुवें तुका भेटयलोय. सासनिक जीवी जोडून दिवच्या तुवें तुका भेटयलोय. उंड्या रूपार हजर जावन अंकारान दिवो भेटयलोय. उंड्या रूपार हजर जावन अंकारान दिवो भेटयलोय. अर्गा तुका जेजू राया अर्गा तुका जेजू राया अर्गा तुका जेजू राया अर्गा तुका जेजू राया. आता आणि सदा सर्वदा आता आणि सदा सर्वदा. जीवित दीवन सरकी काना पोस केलाय. दिन्या बरी जीवित दिवन
तुका नेटलाय घडी मोगान रावून भावार्थान म्हाका मेटयला अर्गा तुका जेजुराया अर्गा तुका जेजुराया अर्गा तुका जेजुराया अर्गा तुका जेजुराया आता हानी सदा सर्वदा आता आणि सदा सर्वदा Alleluia, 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 Alleluia. अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया होगलाप तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया आराधन तुका सुमिया जेजू आराधन तुका सुमिया जेजू एफेसकरां बरयल्लें पत्र 5 अध्याय 20 वोळ म्हणटा तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया. मुगाळ भाव भयणो, जायतीं आशिर्वादां देवान आमचेर वतल्यान, जायतीं बेसावां देवान आमकां दिल्यान, आमी मागलें देवान आमकां फावो केलां. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या कामा स्थळार आमी वावर करतना देव आमचे सुमें आसा. आमकां ताणें राखून सांबाळवेलां. विज्ञान वरांतले ताणें आमकां निवारल्यान ह्या देवाक आमी अर्गां दिवया. काळजांतां ताका आमी अर्गां दिवया. ताची स्तुती आमी करया, ताचें भजन आमी करया, ताका आमी आराधन करया. कित्याक तोच आमचो देव, आमचें सर्वस्व, आमचें बळ. आमकां सदांच तो राखता, आमकां तो सांबाळटा, आमचे सांगता तो आसा. ह्या देवाक आमी अर्गां दिवया. काळजांतावन आमी ताका उलो मारया. तुमची जाप अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू. तू खरोच आमचे मदें ह्या उंड्या रुपार हजर आसाय देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया आमचो सुमी आनी आमचो देव तूं देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया आमचो नीज सोडवंदार तूं देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया आमचें नांव तुज्या हाताचेर तुवें खंयसयलां देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया आमकां एकल्याक तुवें जिवीत दिलां देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया एक बरें कुटाम तुवें आमकां फावो केलां देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया सासणांतां तूं आमचो मोग करताय देखून अर्गां आनी होगलाप तुका विविध रितीच्या पिडेतां तुवें आमकां सुटका दिल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका वायट विग्रहांतावन आमकां तुवें निवारल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका मोगाळ भाव भयणी आमच्या कुटुंबांत तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका आमकां बरें खाण जेवण नेसान तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका दिसपडटे आमी मागले आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका सुमिया आमची पातकां तुवें बक्षिल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका जिवी दिवच्या उतरां मुखांतर आमची काळजामणां तुवें उडगयल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका दिसपडटो ग्रास सोडूंक आमच्या हाता पांयांक तुवें बळ दिल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका कश्टान तावन पिडेन तावन तुवें आमकां राखण वेल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका सानवायन आनी कृपेन तुवें आमकां भरिल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप तुका आमकां बरोसो आदार धैर्य घटाय तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाप घरच्या आकांतांत आमकां सांबाळून
वेल्ल्या खातीर अर्गांनी होगला तुका सुम्या आमच्या जिणेंत सत वाट कितें म्हणलें तुवें आमकां दाखयल्ल्या खातीर अर्गांनी होगला तुका आयच्या दिसा ह्या नव्या नागाची जावचे भाग तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गांनी होगला तुका वायट सत्यतान देवसराच्या खोटेपणांत तुवें आमकां निवारल्या खातीर अर्गांनी होगला तुका अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया जेजू होगलाप तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू आराधना तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 होसाना होसाना सगळीच्या त्या बाबा होसाना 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 सगळीच्या त्या बाबा होसाना सृष्टी रचलेल्या होसाना अंतरण रचलेल्या होसाना सूर्य रचलेल्या होसाना दर्यो रचलेल्या होसाना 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 सर्गीच्या त्या बाबा होसाना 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 सर्गीच्या त्या बाबा होसाना रचलेल्या होसाना ये वेग रचलेल्या होसाना मका तुका रचलेल्या होसाना मनशा कुळाक रचलेल्या होसाना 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 सर्गीच्या त्या बाबा होसाना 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 सर्गीच्या त्या बाबा होसाना म्हूण जाती रचलेल्या होसाना सुकणी संवसार रचलेल्या होसाना रूख झाडां रचलेल्या होसाना फुलां फळां रचलेल्या होसाना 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 सर्गीच्या त्या बाबा होसाना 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 सर्गीच्या त्या बाबा होसाना मोनी चाललेल्या होसाना देवाच्या त्या पुरता होसाना सर्गीच्या त्या राया होसाना संसाराक आयलेल्या होसाना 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 सर्गीच्या त्या बाबा होसाना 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 सर्गीच्या त्या बाबा होसाना Alleluia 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 Alleluia
आमी सर्व मौन सांबाळया. जेजू आमचे सोबे आसा, आमच्या संगत आसा, आमच्या लागीं तो येता, आमकां तो आपडटा. ज्या केवाक एक आशा आशिल्ली जेजूक पळयचे म्हणून तो रुखाक सोडलो. पण पवित्र पुस्तकात आमी पळयता जेजूच जाकेवाक पळयता, जेजू जाकेवाक आपयता, ताच्या घरा वेता. आज तो सुसोमी तुकाय पळयता, तुकाय आपडता, तुज्याय घरा येता. जाकेबाची जिणीच ताणें बदलिली, रुपांतर केली. आज तुज्या घरांत कितें गरज आसा सोम्या लागीं माग. तुजी आशा, तुज्या काळजाच्या अत्रेक, तुजी बोगणां, तुजी कंत, तुजी बेजाराई, तुजी सोलवणी, पिडा शिडा, निराशा जेजूक सांग. तो आसा आमचे मदें, तो रावता आमचे मदें. तो तुका आपडता, तो तुका आपयता, गुण करता, बेसांव दिता, आशिर्वाद दिता. जेजू म्हाका आपयता, वेगेन ताच्या तो घेता. गोपान तो म्हाका रायता. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता. बेगीन ताच्या तो घेता, बेगीन ताच्या तो घेता. पदकां म्हजी बक्षिता. घट्ट ताळ्यान म्हणया. जेजू म्हाका पळयता, जेजू मोगान म्हाका पळयता, बेगीन ताच्या तो घेता, बेगीन ताच्या तो घेता. पदकां म्हजी बक्षिता, बक्षिता. जेजू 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 जीसस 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 जीसस. गुण कर म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू. जेजू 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 जेजू. आपड म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू. सगळ्यात जेजू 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 जेजू
Gesù, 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 Gesù. Jinian kanggal satana, Jinian kanggal satana, ketidukan burtana, ketidukan burtana, somyakulo martana, somyakulo martana, kain semaka unena, kain sebunena, Jinian kanggal satana, Jinian kanggal satana, ketidukan burtana, ketidukan burtana, somyakulo martana, somyakulo martana, kain semaka unena, kain sebunena, Gesù, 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 Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. ಕೀರ್ತನ್ 141 बोवापुरबायचे हे कीर्तन वाईटाच्या बुलोवण्याक संपडन अशें कीर्तनकार मागता. आज आमी मागता आसतना प्रत्येक जण उडास काडया, आमचे पासून आमच्या कुटुंबा पासून सांगतास आमच्या भुरग्यां पासून आज प्रत्येक तिने मागणे भेटयताना हे कीर्तन देवा ते आमी उबारया. ह्या किर्तना बराबर आमची मागणी दुंपा परी म्हजें प्रार्थन तुजे मुखार सोडून दी. हो श्लोक आमी गायता आसतना आमची मागणी देवा तुजे थंय दी पावोवन दीत. आमची काळजां तुजे थंय दी उबारून दीत. आमच्या काळजाच्या अत्रेक तुका लागीं सोडून दीत म्हूण आमी मागया. दुंपा परी मोजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी. गव्या दुंपा परी मोजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी. दुंपा परी मोजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी. गव्या बाबरी मुझे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी. सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, म्हाका कुमो करूंक तूर्त कर. हांव तुका उलो मारतना म्हज्या ताळ्या कांदी. दुंपा परी म्हजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी. दुंपा परी म्हजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी. म्हजे उबारलेले हात तुझे मुखार सांजेचे भेटवणे परी जावं दी. सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर. म्हज्या ओठाच्या दारा कडेन एका पारेकाराक दवर. दुंपा परी
वाईट उतरावलो म्हजे काळीस भुलना जाव नष्ट्या मनशा सांगाता मेळो वाईट करण्यो करूं म्हाका दिनाका तांच्या पकवणाची हांव रूस पळेव सोना तुपा बरी म्हजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी प्रामाणीक मनीस म्हाका मारू आनी भक्तिवन मनीस म्हजी सूख सारकी करू पूण पातकी मनीस म्हजे माते तेलान माखी ना जावं अशें करीन तर हांव तांच्या गुन्यांवान भागीदार जातो दुबा बरी म्हजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी तांकां कडपाचे अधीन तांच्या मुनसुबीदाराचे अधीन केल्या म्हजी उतरां आयकून खुशी जाताले ते म्हणटा धरणीर पूड जावन पडलेल्या दांत्या भाशेन आमची हाडां पाताळाच्या दारा कडेन शिमटोन पडल्या कृपा बरी म्हजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी तुका सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजे दोळे उबारता तुका शरणा येता म्हजो जीव सांबाळ दुबा बरी म्हजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी म्हाका मांडलेल्या पासांतलो वायट करतल्याच्या सांपल्यांतलो म्हाका राय नश्टे मनीस आपणेच विणलेल्या जाळांक पडो आनी हांव सुटोन म्हजे वाटेन वेतो दुपा बरी म्हजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी परत गट दुपा बरी म्हजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी मागी आमी आज नोवेनाच्या सुरविल्या दिसा आमी आसाव हे नोवेनाचे दीस आनी सनतस परब व्हडा भक्तीपणान देवाच्या स्पिरितान देवाच्या आजीरपणान हांगासर जावची सक्कड भक्ती कार्य त्याच सोम्याच्या बळान पदाक पवंदीत ह्या कार्या फाटल्यान वावर करतल्या काम करतल्या सुमेस्तांक देव आशिर्वादीत करून दी म्हण मागया मागी आमी
आज या भक्तीपणान वांटेली जाल्ली आमी सुमेस्तां खातीर एकामेका खातीर मागया. आमचे मागणे दुपापरी देवा तुझे सरशी ते सोडून दी. आमी उसारली ती मागणी, आमचे कष्ट नष्ट सोलवणी आमी तुका इच्या दिसा भेटोवन दिता. आमची पिडा शिडा तुका समर्पिता देवा. आमचे काम आमचो वावर आमचो दिसपडतो ग्रास देवा आमी तुका समर्पिता. आमच्या हाता पांयांक बळ दी, मोतीक आमच्या उजवाड दी, कुडीक आमच्या बळ गटाय दी. बरें चिंतूंक बरें आदारूंक सोम्या आमकां तूं पाव. आमच्या आदाराक तूं ये, आमचे सोबे तूं राव. आमची मागणी आयक. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. घट्ट ताळ्यान. जेजूच्या नावान बापा ये मागणी करता तुका. समर्पण दिवया भाव बहीण आमचे कुटुंबाच्या वडिलाक, पती पतीन गोवा बायले मदलो तो संबंध जिवाळ दवरूंक, सुखा दुखान पिडेन भलायकेन एकामेका विश्वासी रावूंक, एकामेका मांडान लेखूंक, एकामेकाचो मोग करूंक. आवय बापायनी पती पत्नींनी तांची जबाबदारी बरी तरार सांबाळून कुटुंबाचें पालन पोशण करूंक आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांक आवय बापायक देवा आदार दी, बेसांव दी, कृपा दी, आशिर्वादीत कर, जाणवाय दी, घटाय दी आनी तांची जबाबदारी समजोवंक, ती जबाबदारी पाळोवंक तुजो आदार लाभय. जबाबदारेंत निसरल्यांक, जबाबदारी सांबाळनातलेल्यांक वायट सवये वरवीं, पियेवण्या वरवीं, विविध समस्यांक बली जाल्ले वरवीं आज कुटुंबांत येदेस्पर जाल्यांत, कुटुंबांत मोग ना जाला, एकवट ना जाला. ह्या सक्कड कुटुंबाक जेजू तूं राख आनी सांबाळ. भाग्यवंत कुटुंबाचे आदर्श घेवन ह्या सुमेस्तांनी एकामेका मोगान जियोंक, मैपासान जियोंक, मागण्याची कुटुंबां जावन परिवर्तन करूंक, मागण्याची मंदिरां करूंक आमच्या सुमेस्तांच्या कुटुंबाक देवा आशिर्वादीत कर, बळ दी, घटाय दी म्हण मागया. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. आमच्या कुटुंबात मलगडी आसात, पिडेस्त आसात, उतर प्राय पावल्लीं आसात, आस्तांचे खातीर प्रत्येक खातीर मागया. सुमेस्तांक तांकां देव बळ घटाय दिव. उतर प्रायर आसलेल्यांक देव तांकां राखण सांबाळ व्हरून दी, भावार्थान तिरासाण सांबाळूंक आदार दिवन दी. तांचे कश्ट हाळू करून दी म्हण मागया, पिडा शिडा पयस करून दी म्हण मागया. जी कोण मरणाच्या तणीर आसात तांकां बऱ्या मरणाची कृपा दी देवा म्हण मागया. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. येवकारीस असल्या सोम्या ते आमच्या कुटुंबांतल्या युवा जणांक समर्पण दिवया. जायती आमची युवा जणां परगांवांत वावर करतात, हेर शहरांनी वावर करतात. थोडी शिकपार आसात, थोडी कामाच्या सोदनेर आसात, थोडी बऱ्या लाईफ पार्टनरा खातीर, सैरिके खातीर राखण आसात. ह्या सक्कड आमच्या युवा जणांक देव आशिर्वादीत करून दी, भावार्थान सुटसुडीत करून दी, तांच्या कामांत भद्रते दिवन दी, तांकां बरेंपण लाभून दी, बरवसो तांकां देव देव दिवन दी, बरो फुडार तांकां लाभून दी. वायट सत्तेतावन, वायट वडण्यातावन देव तांकां निवारून दी, राखण सांबाळून दी बरें दी म्हण आमच्या सक्कड युवा जणांक जेजूच्या पांयां तळा समर्पिया आनी देवा बापा गुलो मारून गावया. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. समर्पण दिवी आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक. आज प्रत्येक रितीन भुरग्यां खातीर आमी मागसो दीस. आमच्या कुटुंबांतल्या सक्कड भुरग्यांक जेजूच्या पांयां तळे भेटोवया. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता जेजू सांगत जेजू लागीं तांच्या आवय बापायनी ल्हाना भुरग्यांक हाडलें, शिसांनी बेश्टायलें, पूण जेजू तांकां लागीं गेली, तांकां पटलून धरली, तांकां आशिर्वाद दिलो. आज त्याच भुरग्यांक ते आमच्या तसो जेजू
तांकां आशिर्वाद दिवं दी, पटलून धरून दी, वेंगेंत घेवन दी, तांकां बेसांव दिवं दी, तांच्या शिकपांत तांकां बुदवंत करून दी. प्रायण आनी जाणवायेन वाडोवन येताना देव भिरांतीन वाडोवंक, देवाक मांडवली जावन जियोंक, आवय बापाय काळ जावन चलोवंक ह्या आमच्या सक्कड भुरग्यांक देव आशिर्वादीत करून दी. जे शिकपार फाटी आसा तांकां देव बुदवंतकाय दिवं दी. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तांकां समजणी बूद देव दिवं दी फावो कर दी म्हूण मागता आसतना जायती आमच्या कुटुंबांतली भुरगीं वायट सवयेक बली जाल्लीं आसात, जायतीं कश्टार आसात, पिडेंत आसात जाल्यार जेजूच्या पांयां तळी आमी भेटोवया. जायतीं भुरगीं आमकां आयकना जाल्यार ह्या सक्कड भुरग्यांक जेजूच्या पांयां तळी आमी भेटोवया. बाबार्थान सुटसुडीत जावंक, जानवायेन वाडोवंक, देवाक मांडवली जावन चलोवंक, आवय बापाय काळ जावन बऱ्या वाटेन चलोवंक आमच्या सक्कड भुरग्यांक देव आशिर्वादीत करून दी. देव आपूण गूण करून दी, बेसावानी बरोवन दी म्हूण आमी सर्व उलो मारून सांगता गावया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. दिव्या आमी घालया. पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. देवाच्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया. तसो पवित्र आत्मा आमकां गूण करून दी, आपणून दी. शिसाचेर देवलो पवित्र आत्मो, आपोस्तलांचेर देवलो पवित्र आत्मो, मरियेचेर देवलो पवित्र आत्मो, सबारांच्या जिवितांत देवण आयिल्लो पवित्र आत्मो, ह्या संपूर्ण स्थळार मागोवन आयिल्ल्या भक्तिकाचेर देवण आयिल्लो पवित्र आत्मो आज आमचे थंय देवण येवन दी. आमचे थंय तो देवण येवन दी. आमचे थंय तो देवण येवन दी म्हण मागया. स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या बेगीन देवोळ ये. स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या मोजे गैरावोंक ये. स्वादिकात्म्या पवित्रात्म्या बेगीन देवोळ ये. स्वादिकात्म्या दैविकात्म्या मोजे गैरावोंक ये. बापान पाठयलेल्या पवित्र आत्म्या जेजून भासयलेल्या पवित्र आत्म्या धर्मदूतांक धैर्य दिल्ल्या पवित्र आत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरक पवित्र आत्म्या स्वादिक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन देवोळ ये. स्वादिक आत्म्या दैविक आत्म्या मोजे गैरावोंक ये. मोजे गैरावोंक ये. हे घडीभर आमची तकली बघाव्या. समर्पण दिवया आमकां समी. आमचे तेलान मागता आसतना त्याच पवित्र आत्म्याची गूण करची सकत आमचे थंय वळोवन येवन दी. आमची पिडा शिडा सोमी पयस करून दी. त्या तेलाच्या बळान आमकां गठाई मेळोवन दी, सकत मेळोवन दी म्हण मागया. तस पवित्र आत्मा आमकां आपणोवन दी, गूण करून दी. आमचे थंय तो देवण येवन दी. आनी आमी कितें मागता तें आमकां ताच्या गठायन आनी बळान आमकां तो फावो करून दी. आमी हर एकली तेन्स आशेवया, तेन्स मागया. आनी त्या तेलान आमकां आमी मागता आसतना तो सोमी आमकां बेसाव दिवं दी म्हूण आमी आशेवया.
ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಸೀನಾಯ್ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಸೀನಾಯ್ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸಿ ಈ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ दिबेगलिया येवकरिसांतल्या जेजूचो आशिर्वाद घेवच्या आमकां आमी तयार करन हे देवा व्हडा सक्रामेंता गीत आमी गावया. Sacramenta, Sastanama, Gloria, Purifica, Rupa, Bodha, Novio, Patrisha, Bavartace, Gordivia, Zashe Baba, Zashe Sputa, Ulasani, Stutiza, Obi Maima, Sasna, Sasna, Eka Stalya, Sita, Duka, Duka, Jaspina, Sama, Sabina, Varta. Amen. प्रार्थूया. ये देवा या विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक
आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेत आनी रास करताय सासनाच्या सासना कष्टादुखा पिडे शिडे वायटान संपडो ओळवळता हांव रिते जिणे तुझे विणे तुझ मुझे दाय सर्गी देणे. उबे रावया मोगाचनो. आमी संकवेच्या या जेवणाचेर देवाची आशिर्वाद आमी मागया. प्रत्येक जावन आज हे जेवण आमकां लाभोंक कुमो केल्या रॉबर्ट प्लेवी डिसोजा, क्रिसेल वियोला वास, निहाल आनी नील फेर्नांडीस, फ्लोरिन डिसोजा, प्रसिल्ला पिंटो, नित्यादार वाड्याकारांचेर, मेबल डिसोजा तिचेर आनी प्रत्येक जावन हे जेवण तयार केल्ल्या नित्यादार वाड्याकारांचेर देवाची आशिर्वादां एक घडीभर आमी मागया. सर्गींच्या भोव बोगाळ बापा, नोवेनाचो पयलो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्याक आमी तुमकां अर्गां दिता. ह्या पवित्र थळाक आज हांगासर येवंक हें नोवेन करूंक तशेंच ह्या माध्यमा मारिपात गांवांत तशें परगांवांत हांव ह्या नोवेनान वांटेली जावन आमकां हर एकल्याक कृपा देणें दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हांव दिन वाचता. आमच्या पात्रोन संता मारिपात तुजें विस्तार आशिर्वादां आमचेर, आमच्या हर एकल्याचेर, आमच्या कुटुंबाचेर वत. बाबा प्रत्येक जावन तेंचो आशिर्वाद आज आमकां हें जेवण वदकसून दिल्ल्या ह्या भाव भयणीचेर, तांच्या कुटुंबाचेर तूं वत. तांकां 100 वांट्यांनी प्रतिफल दी. सदांच तूं राख आनी सांबाळ. हें जेवण तयार केल्या नित्यादार वाड्याची गुरकान प्रतिनिधी वाड्याकारांचेर तुजें आशिर्वाद वत. तांच्या बऱ्या मनाकी तूं बेसांवांनी बरो. तांकांय सदांच तूं राख आनी सांबाळ. हें जेवण आमी जेवता आसतना आमच्या कुडीक भलायकी दितना आत्मीक घटाय दी. ह्या कुडी मारिपात आमी तुका सदांच महिमा दिवंक तुवें आमकां दिल्लें तें मिसांव जारी करूंक आमकां करपा दी. प्रत्येक जावन आमच्या जिवितान मागणें आनी ह्या मागण्या मारिपात तुका लागीं येवंक, तुका एकवटून जियोंक ह्या जेवणा मारिपात आमकां करपा दी. ह्या जेवणाच्या बळान आमी सदांच एकवटीत रावून सांगाता वावर करूंक, सांगाता पवित्र सभा बांदून हाडूंक आमकां करपा दी. हें जेवण आमी आज जेवता आसतना ह्या संवसारांत जेवण नासतना कश्टांच्या भावंडाचो उडास करतना बऱ्या मनाच्या मनशा मारिपात तांकां सदांच बऱ्या जेवणाची करपा तो लाभय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. मोगाचेनो आज लायव्ह टेलिकास्ट केल्ल्या दिव्यवाणी चॅनलाच्यांक तशेंच डिवायन वर्ल्ड TV ह्या दोगांयक वा तांच्या कुटुंबाच्यांक हांव देव बरें म्हणटा. प्रत्येक जावन डिवायन वर्ल्ड TV चो मालक स्टीवन मेंडीस आनी तांचे वावराडी हांगासर आसात. तशेंच दिव्यवाणी चॅनलाचो मुखेल आमचो भाव विनोद गांगोळी, ताचो पूत अविनाश आमच्या सांगात आसात. तांचो मनपूर्वक उपकार भावरता. देव बरें कर म्हणटा. आज आमकां गायनाक कुमो केला आनी जेजूक स्तुती दिवंक आराधनाक मिसाच्या वेल्यान आमकां आदार दिला. आमचो भाव सैमन पायस बजाल पिरगजीचो आज हांगासर येवन ताणें आमकां कुमो केला. भाऊ सैमन तुकाय देव बरें करूं. आनी गायनांत कुमो केल्ल्या वा हांगासर डिस्प्ले करूंक आमकां कुमो केल्ल्या हर एकल्यांचो आनी प्रत्येक जावन ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसा हांगासर येवन बऱ्या मनान सांजूद था देवाच्या पांयां तळा येवन मागणें अर्पिल्ल्या तुमचोय हर एकल्यांचो उपकार भावरता. देव बरें कर म्हणटा. आनी तुमकां सगळ्यांक जेवणाक हांव आपोवणें दिता. मोगान आमी जेवया. ह्या जेवणा मारिपात बरेंपण आमी जोन सोमयाचे मिसांव आमी सांगाता करया. परत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तरी एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां संतोसाची सोम्या तुका हांव वर्णी
संतोषा सोम्या तुझो सांगाचो एक मोजा कशारी दुखा सोम्या तुझो आधार मागता एक घडी मोजा जिविताची सोम्या तुका हांव दिवासता भक्तीन गीता गान संतोषाची सोम्या तुका वळिता ओगाळ पुत्रा सोवे अवकार मरे आशीर्वाद देवांका सजे प्रेम नारंग आमचे देवा आमच्या स्पनांतले बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमी परत एक बडी उडास करता फाल्यां सकाळीं मीस ना संजेर 4:30 वरार ओजासो वर्षांव 5 वरार मीस आज संजेर 4 वरार आयताराचें सादें मीस आसा फाल्यां कोणाक येवंक आसाध्य तांकां मात्र